जनतेन आदलो डेव्हलपमेंट पळोवन पूर्ण बहुमत 20 आमदार निवडून दिल्ले आहा आनी हे 2-3 वर्सां म्हणजे 3 टर्मा उपरांत फर्स्ट टायम पूर्ण बहुमत मेळ्ळा आनी त्या बहुमत मेळ्ळ्या उपरांत बाकीच्या 5 आमदार एम जी आनी इंडिपेंडंट सपोर्ट घेवन सरकार फॉर्म केला आनी आयज आमकां 100 दीस कंप्लीट 100 दीस कंप्लीट जाता आसतना पयले स्टेप सरकारान घेतले ते 3. एक जुवारी ब्रीज जाता तितको ऑगस्टान इनॉग्रेशन करपाची वर फुटिंगा काम आहा, मोपा एअरपोर्टाचें काम आहा, प्लस तो नॅशनल हायवे आहा, हो जाता तितको बेगीन कंप्लीट. 3 मेजर प्रोजेक्ट. तेज्या बरोबर सरकारान सरकार तुमच्या दारी 2.0 स्टार्टूय केल्लो आहा आनी ज्यो आदल्यो स्किमी आहा त्योवूय झोन एक्सपिडायट करपाक डायरेक्शन दिल्लें आहा. तेन्ना हे 100 दिसांनी 5 वर्सां भितर भयंकर बऱ्या मोठ्या प्रमाणात गोंयचें डेव्हलपमेंट जातलें. जे सरकारान कांय धोरणां तयार केल्लीं आहा इंडस्ट्री हाडपाची तेवूय इंडस्ट्री आयल्या उपरांत अनएम्प्लॉयमेंट जो प्रश्न भेटसाळटा हो बऱ्या पैकी सुट्टलो. तुमी गोवा गव्हर्मेंटान एक हें आसा, तुमी मिनिस्टर आसा, तुमकां कितें दिसता सरकार? हांव जेन्ना मिनिस्टर जालो तेन्ना पयले सुवातेर 1 तारखेकूच फिशींग बॅन स्टार्ट केल्लें आहा. तेज्या बरोबर आतां आमी सगळे जे जेटी आहा ते रिनोवेट करपाचे आहा. तेज्या बरोबर जी 4 हॉस्पिटलां आहा 5 ती अपग्रेड करपाची आहा, प्लस नवीन 2 आमचे करपाची तयारी आहा. एक म्हणजे पेडण्या, दुसरें सांग्या. हे नित्य आमी प्रपोजल स्टार्ट करता. तेन्ना एनिमल हजबंडन बऱ्यापैकी तितूनय बऱ्यापैकी जातलें. त्याच बरोबर जी फॅक्टरीज आनी बॉयलर हितून आहा तितूनय खुबशे नवे नव्यो इम्प्रुवमेंट करतले जेणे करून कामगारांक आनी नवे कंपनीक सुद्दां बरो बेनिफीट येतो गावतलो. मिनिस्टर, तुमच्या खात्याक तुमी कितें केल्लें? आनी आमच्या खात्याक आतां पळोवंक गेल्यार खुबशे चेंजीस येयल्ले आहा. तेन्ना 3 म्हयने 2 म्हयने जाले आनी एक 6 म्हयन्यांनी खुबशे चेंजीस जातले. तेन्ना तुमकां स्वता परत ते तुमी पब्लीश करतले. ते बऱ्यो योजना आमच्यो.